की तुवें आयज थोड्या बीजेपी लिडरांचेर कंप्लेन फायल केली म्हणून कित म्हणून फायल केली तुवें हय जाल्यार परत परत इलेक्शन जातकच तांचो पयलीं पार्टीचो अध्यक्ष नवडे उलयलो आनी रिपिटेडली परत परत ते फक्त चर्चीक ब्लेम करीत आसा. नॉर्मली चर्च हो आपल्याला एक रोल असता तो प्रत्येक इलेक्शनाक प्ले करता. जेन्ना तो बीजेपीक फायदो जाता तेन्ना बीजेपी योगी असता आनी जेन्ना ते हरता ते चर्चीक ब्लेम करपाक शकता. एक कॉम्युनल हेट्रेट दोन गटां भितर झगडी घालप हो त्यांचो उद्देश आसा आनी त्या खातीर आयज हांवें मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर फॉर्मली वचून कंप्लेन दिल्ली आसा. गिरीराज पै वेर्णेकर आनी संकल्प आमोणकर जेणी काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन चर्चीचेर हल्लो करपाचो प्रयत्न केलो. तातूंतल्यान कितें जाता तातूंतल्यान जे मणिपुराक घडलां ते रिलिजियस लिडराचेर कोणी येवन अटॅक करपाक शकतात. आनीक तुमी एक धार्मीक तेड निर्माण करपाचो प्रयत्न करता हातूंतल्यान परत परत तेच सांगून तातूंत इलेक्शन जालें सगळें जालां रिजल्ट जाला तुमी एक्सेप्ट करात. वर्डीक जो जाला तो एक्सेप्ट करात. तें करनासतना तुमी परत परत हें करपाचें म्हणजे तुमचें कितें तरी इंटेन्शन आसा तुमचो हेतू कितें तरी आसा. कारण तुमी एकूच लायन पार्टीचो प्रेसिडेंटूय तेच उलयता बाकीचे आमदारूय तेच उलयता एक एक्स मिनिस्टरूय पयलू तेच उलयलो पूण अशें करून तुमी गोंयची जी एक हार्मनी आसा ती पेड्यार करपाचो प्रयत्न करतात. त्या खातीर आयज दोन सेक्शनां लावन डिमांड केला. आयपीसी सेक्शन 153A that is promoting enmity between different groups आणि दुसरे म्हणजे 295A deliberate and malicious act intending to outrage religious feelings. ह्या हेजे तांकां दोगांकूय बूक करचे आनी हेजे भायर आनी खंयची सेक्शनां लावची मेळटा ती लावची. एक क्लियर सिग्नल वचपाक जाय की कोणेच हांगा धार्मीक तेड निर्माण करून आमची जी कॉम्युनल हार्मनी आसा ती डिस्टर्ब करपाचे प्रयत्न करची न्ही. एक्चुअली जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही साऊथ गोवा जे बीजेपी हल्ल्याक इतलो श्रीमंत कॅन्डिडेट हाडलेलो तरी आसतना ते हल्ल्याक 15 तांचे कडेन आमदार आशिल्ले आख्खे कॅबिनेट आशिल्ले आनी तरी सुद्धा ते आयज हल्ल्याक एक्चुअली तांकां गोंयच्या लोकांनी आयज हरयल्ले आसा. हे सगळें पळयता आसतना बीजेपीची फेलियर त्या कॅन्डिडेटाक इलेक्ट करपाक ही बीजेपीची फेलियर जाल्या ती फेलियर तेंची लिपोवन दवरपाक चर्चीचेर अटॅक करीत आसात. त्यांचो कॅडरानूच तेंचे कॅन्डिडेट एक्सेप्ट केला. त्यांचे कॅडरान कितलेशे जाणांनी म्हाका खबर आसा की आमकां वोटींग केल्लें आसा. खुबशे बहुजन समाज हो बीजेपी कडल्यान कुशी वचपाक लागला. ह्या वोटिंगाचे जेन्ना आमी पळयतात फोंडा तालुकाचे वोटींग केपें तालुकाचे वोटींग सांगे तालुकाचे वोटींग आनी काणकोण तालुकाचे वोटींग आनी मार्मोगोवा तालुकाचे वोटींग हें जर पळयलें जाल्यार हांगसरलो जो बीजेपीचो जो बहुजन समाज हांचे कडल्यान कुशीक सरपाक लागला. हें त्या लोकांक कळपाक नाका. म्हणजे आमचे कॅडरान काँग्रेसीक वोट केला जावं बहुजन समाज हो बीजेपी कडल्यान पयस वचपाक लागला हें तांकां लोकांक कळपाक दिवपाक नाका. म्हणून ते परत परत चर्चीक मदीं हाडटात आनी धर्मगुरूक मदीं काडटात आनी तेणी सांगलां म्हणटात हें सदांच आमी पळयता कितले वर्सांच चर्च आपल्याली जे गायडलायन्स आसा ते गायड करपाचें ते सदांच चालू आसा. पण हातांत हेतून कांय नविदाद कांयच ना. पण हांगा फेलियर तुमचे कॅडरान जर तुमचे कॅन्डिडेट एक्सेप्ट केला जाल्यार तो धर्मगुरू कशे जबाबदार. बहुजन समाज जर तुमचे कडल्यान कुशी वचपाक लागलो जाल्यार ताका धर्मगुरू कशे जबाबदार. सो ह्या खातीर हेणी ताबडतोब पुलिसांनी हेंचेर एक्शन घेवची आनी हांकां लोकांक बूक करून हांकां अरेस्ट करच्यात एक स्ट्रॉंग सिग्नल गोंयच्या पुलिसांनी आनी गोंय होम मिनिस्टर आसा मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाणें एक स्ट्रॉंग सिग्नल